कोणा कोणाचे क्वेश्चन कितले येयल्ले आसात, कोणाक विचारपाक चान्स पडटा, कोणी सप्लिमेंटरी विचारप, हेजें सगळें आमचें डिस्कशन जालें. ते एसेंब्लीक ऑलमोस्ट सगळ्याच फिल्डांतले लोक पावल्ले आसात, जे मायनींग धरून ते टॅक्सीवाले धरून ते होमगार्ड धरून ते बटालियन पुलीस धरून ते वेगवेगळे फिल्डांतले टिचर जावं पीडब्ल्यूडीचे हाजे 1600-1700 लोक आसात, जे सोसायटीचे लोक, पीडब्ल्यूडी सोसायटी लोक आसात, गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे त्या सोसायटीचे जे लोक आसात, वॉचमॅन आसात. मागीर अशे सगळे फिल्डांतले आपले आपले येवन आपले भशेन मेमोरंडम दिल्लें आसा आनी एसेंब्लीक आपलो हें रेज करचें अशें सगळ्यांचें म्हणणें आसा. लिडर ऑफ ऑपोजिशन ऑफीस हें म्हणटकीच वेगवेगळे थराचे लोक आसात, वेगवेगळे फिल्डांतले लोक आसात, ते आपले आपले हें घेवन येतलेच न्ही की हो ह्या फोरांतल्यान आपल्याक ह्या प्लॅटफॉर्मार जे ऑफिसांतल्यान आपलो हो रेज जावचो. आतां ते रेज करता आसतना तितूंत भितर जे येणारे आसात तेंचो खरो ज्वलंत हो प्रश्न आसा काय ना तें आमी पळोवपाक जाय. नाजाल्यार कोण येयलो म्हणून आमी उलोवपाक जाय म्हणून काडलो आनी सरळ उलोवपाक गेले हावजान, अशें आसपाक जायना. हेंच तांकां आतां फुडें जे आमी कितें एसेंब्लीक मांडटले जाल्यार तुमचे कडल्यान कॉन्क्रीट प्रपोजल कसो तो सांगा सारकें, कित्याक अशें आमी आयज तांकां सांगपाचो एक केलो. कित्याक तुमी आयज जर गोवा मायल्स नाका म्हणटा जाल्यार डिजीटल मिटर तुमी लावपाक रेडी आसा काय कितें आं, तशें तातूंत भितर तेंची मातशी म्हणजे तें एक ठाम करा, नाजाल्यार हें ना तें ना अशें म्हणून मेळचें ना न्ही. म्हणजे तेंचो कॉन्क्रीट प्रपोजल जर एक मतान जर जालो आनी येयलो जाल्यार आमकांय मांडपा बऱ्याक पडटलें. आमी तांकां आज सांगपाचो प्रयत्न केलो, सरकारा फुडें सुद्दां फाल्यां दवरतले जाल्यार तुमी हें नाका तें नाका म्हणून म्हणल्यार तुमची बाजू एक कडेन खंय तरी वीक पडटली. एटलीस्ट बाबा हें नाका आमी तेजे बदला हें लाया मिटर लाया अशें तुमी म्हणपा जाय न्ही. Every time we can't say somebody is a thief, we can't say taxi पण चलयता वो टॅक्सीवालो एक चोर म्हणून तेका माफिया म्हणून जायना. तो एक सादारण गोंयकार आनी जे पळ कोण चोर म्हणटाय ते कितू लिंपाय तेणें म्हाका सांगोचें. हे टॅक्सीवाले पण चोर म्हणटाय तेणें हांव सांगता ते कितू चोर ते. सो बेश्टे कोण कोणाक अबाहीत सिंपली तेका चोर गोबेलीन ट्रूथ करप, चोर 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 म्हणप आनी तेका चोरा भाशेन करप. आनी हे टीटीएजी पळय म्हणटाय तेंचे उलयताय ते टीटीएजी की कितें चलत तें तेंकां सांबाळ न्ही, तेंकां दुसऱ्यान चोर म्हणून दिनाका. की तूं गोंयकार आयज हॉटेल बिजनसा सारकें चलयताय तेंकां पयलीं आन्सर कर न्ही. सगळीं हॉटेल आवटसायडरान ऑलरेडी घेयली ते आन्सर पयलीं कर न्ही तेंकां, तेंकां बोट दाखयता आसतना. आनी डेमोग्राफी चेंज करनाका, बीजेपी गव्हर्मेंट डेमोग्राफी गोंयची चेंज करूंक सोदिता, गोंयकारांक डिस्प्लेस करूंक सोदिता. Clear, yes I am very clear. Assembly उलयतलो हें बंद बंद जावपाचो. सो तांकां आमी इनवायट करपाक आयिल्ले. तशेंच मिडियाच्या माध्यमान हांव सगळ्या गोंयकारांक सांगता, टॅक्सी भावांक, टॅक्सी ड्रायव्हरांक, तशेंच जे आमकां कोण सपोर्ट करता तांकांय सांगता, फाल्यां प्लीज आमच्या ह्या मिटिंगेक तुमी एटेंड रावात. हे आमचे जे फाल्यां जातले ही फूल एंड फायनल मिटींग जातली. ताच्या उपरांत आमच्या थंयसर डिस्कशन डिसिजन जातले आमी कितें करपाचें पळय तें.